प्रादेशीक आराखडो 2021 कांय गजाली खोलायेन तपासा खातीर खासा कमिटी आराखडो तज्ञांनी केल्लो, तरी कांय गजाली तपासप गरजेचे, मंत्री विश्वजीत राणेचे शिनाल। हैदराबाद पुलिसेचे आरोप सारके न्ही, ड्रग्साचे बाबतीत गोंय पुलीस प्रोफेशनल, सगळ्या राज्यांक सहकार्य, झिरो टॉलरन्स। हैदराबाद पुलिसांचो एडविनाचे चौकशेक कसलोच रिक्वेस्ट ना। गोंयची कोवीड पॉझिटिव्हिटी रेट राष्ट्रीय सरासरी परस 60% मायज। एपिडेमॉलॉजिस्ट म्हणटा चवथीक लागून टेस्टिंग सॅम्पल्स उणे, नेमके चित्र 4-5 दिसांत स्पश्ट। कुडचड्यार माड बांसाय शुटआवटाचे केशीत खुन्याचो अजून पुलिसांक ना पत्तो, पुलिसेक ना कसलोच क्लू। दुबावीत 25 जाणांचो जबाब, आम कासाचे पुलीस सोदता कासादोराक। फुगट केस सीबीआयक दिवची म्हूण फामिलीची सरन्यायाधीशाक चीट, थंयच्यान कांय जायना जाल्यार हायकोर्टात। सरकार खंय सांगवाना बरोबर गोंय पुलिसेचो तपास नावाक। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताच्या फुडारपणान 15 वांगड्यांचे गोवा स्कूल ॲडवायझरी काउन्सिल तयार, शिक्षणा विशीं सरकाराक दितले सल्ले। 100 शिक्षकांक 2021-22 वर्सा खातीर स्टेट अवॉर्ड जाहीर, 61व्या शिक्षक दिसा दितले पुरस्कार। 13 सप्टेंबराक पणजे शिक्षण मंत्री सीएम प्रमोद सावंत करतलो भोवमान। भारत संवसारीक पावंड्यार 5वी अर्थीक महासत्ता, आयएमएफाचो 60% मायज वाडीचो अदमास, युकेक फाटीं ओडून भारत 5वो। देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी तेकल्यो 7,000, एक्टिव्ह केशी 56,000 वयर, गोंयांत नव्यो 109 केशी, एक्टिव्ह केशी 561। जीएफएची बेगीन वेंचणूक घेवची, सध्या प्रशासक नेमचो, जीएफए क्लबांची मागणी। चर्चिलान जीएफएचे संविधान मारला गुड्ड्याक, कार्यकाळ सोंपूनय खुर्ची सोडिना। साल्वादोर दमून हांगासरल्या जमीन बळकापाच्या केशीत आसा एकलो मंत्री, आदलो जीपीसीसी अध्यक्ष किरीट चोडणकाराचो आरोप, सरकारान खंय ताका काडून उडोवचो। सरन्यायाधीश you you ललिताच्या फुडारपणात सुप्रीम कोर्टान 4 दिसांत क्लियर केल्यो वट्ट 1400 मिसलेनियस केशी। मणिपूरचे चौथले 5 जेडीयू आमदार भाजपात गेल्ल्यान बिहारचो मुख्यमंत्री जेडीयू मुखेली नितीश कुमार फुर्योज, 2024 मोदीक हारोवपाक विरोधकांनी एक जावचें म्हूण उलो। बीजेपी सोडू नाकात, मात भितरल्यान आपाक तेंको दियात, अरविंद केजरीवालाचो गुजरातच्या बीजेपी कार्यकर्त्यांक उलो। शबाना आजमी, जावेद अख्तर आनी नसरुद्दीन शाह तुकडे तुकडे गँगाचे एजंट, मध्य प्रदेशचो गृहमंत्री नरोत्तम मिश्राचो हल्लाबोल। एके बायलेक कोविड वाशिनाच्या सायड इफेक्टांक लागून मरण आयलें म्हूण कोर्टान याचिका, बॉम्बे हायकोर्टान काडली मायक्रोसॉफ्टाच्या बिल गेट्स आनी सिरम इन्स्टिट्यूशनाक नोटीस। बीजेपीचे खासदार निशिकांत दुबे आनी मनोज तिवारी आड कागाळ नोंद, देवधर विमानतळाचेर एअर ट्रॅफिक रुमांत घुसून दादागिरी केल्ल्याचो आरोप। श्रीलंकेत आंदोलन उग्र जाल्ल्यान देश सोडिल्लो आदलो राष्ट्राध्यक्ष गोतबाया राजपक्षा 51 दिसां उपरांत परत आयलो, इतले दीस तो सिंगापुरांत। आशिया कपांत आज भारत आड पाकिस्तान सुपर 4 मॅच, दुबयत जातली मॅच। एक तृतीयांश पाकिस्तान हुंवाराच्या उदकांत, 1200 वयर सोंपले. पंजाब, सिंध, बलोचिस्तानात 3 कोटी लोक बादीत. युएई तुर्की सावन मजत. भारताचे खाद्यान्न पुरवणेचे शिनाल.